कोण गेलो ना ही सगळी हिस्ट्री आनी ही बरी सामकें कोण रे तो वास्को द गामा गोंयांत जेन्ना आयिल्लो तेन्नाच्यो खबरो न्ही ह्यो आतांच्योच लागींच्योच इतली विसर लोकांक पडना. सो ही विसर पडना ह्यो तुमच्याच पेपराच्या आर्कायव्जान मेळटा. असले परिस्थितीन म्हजो असलो मनीस जो क्लियर कट उलयता, हांव अशें तशें भायजणगिरी करपाचो मनीस न्ही, हांव क्लियर उलोवपी मनीस. क्लियर अशें की आमी BJP बरोबर 2017 गेल्ले गोंयचे जनतेक खबर आहा, म्हाकाय खबर आहा. हांवें ताचे मागीर कितें जनते कडेन ख्यास्त घेवंक जाय ती घेतिल्ली आहा. आनी चुकला तो चुकलाय म्हणून गुन्यांव बोगस म्हणून लोकां कडेन मागिल्लें आहा. लिपपाचें कांय ना तातूंत. पूण तो आमचे बरोबर आशिल्लो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो प्रेसिडेंट आशिल्लो आनी ताका ताजी कामां करपा खातीर हो तो दुर्गादास कामत बिरेस्तारा वचून बसतालो. कळ्ळें काय न्ही. ही जर ताका विसर पडल्या जाल्यार तुमी ताका ती याद करून दिवची. पूण फॅक्ट ऑफ द मॅटर इज की आमचे बरोबर तो आशिल्लो. आमी ताका बरो ताजे खातीर खूब तकस घेतलो, ताज्या लोकां खातीर तकस घेतलो. आज तो जी भाशा उलयता हे भाशेक कितें म्हणपाचें कोंकणीन ताका उतर आहा. तें कुंकळ्ळेचे जनतेकूय खबर आहा तें कोंकणी उतर आनी गोंयचे जनतेकूय तें कोंकणी उतर खबर आहा. तें उतर म्हाका म्हणपाचें ना पूण क्लियर कट कळटा. सो ही परिस्थिती आहा. हाजेर म्हाका आनी फुडें उलोवपाचें ना. हांवें म्हजे वाडदिवसाच्या दिसाक भाशण दिलां. खूब जाणांक दिसलां आसत हें राजकारणाचें राजकीय भाशण म्हणून. राजकीय भाशणूच तें. राजकारण्याचो बर्थडेक राजकीयच भाशण जाता. थंय म्हजे चलयेची याद वा बायलेची इतली 25 वर्सां आमची एनिवर्सरी जाली त्यो खबरो उलोवपाक तो बर्थडे नासता. राजकारण्याचो बर्थडे पॉलिटिकल भाशण ह्या वर्सा इलेक्शन इयर आहा. गोंयकारांक एक क्लियर कट फुडें वाटचाल कशी आसची ती ताजेर लोकांचें एक्सपेक्टेशन. दुसरें मोस्ट इम्पॉर्टंट हांवें जें कितें उलयलां मातशें फेर उलयलां ताजेर काँग्रेसीन रिएक्शनां दिल्यां. रिएक्शनां कितें आयल्यां की तांचे जो तांचो डेस्क इनचार्ज आहा ताणें म्हणलां की ते एक कमिटी करतले म्हजे कडेन येवन उलोवपाक. हांव हाजें स्वागत करतां पुणून ताका टायम आसपाक जाय. टायमाचें कॅपिंग आसपाक जाय. ही कमिटी जातली आनी उलयतले ते म्हणजे इलेक्शन जावन वतले तसल्यो खबरो ना. खूब पक्ष जे गोंयांत आसात इन्क्लुडींग दुसरे रिजनल पार्टीज, दुसरे पक्ष जे BJPच्या विरोधान स्टँड घेवन आसात तांकां काँग्रेसीची संवय आहा. संवय कितें की तांचे टायम म्हणटा जायना. ते एक कमिटी उलयता, दुसरी कमिटी हायकमांडा कडेन वता, तिसरी कमिटी वता. हांवें लोकांक सांगिल्लें आहा आमचो हायकमांड म्हणटे लोक, गोंयची जनता ही आमचो हायकमांड. हायकमांड म्हणून आमकां भिवूं नाका तुमी. आमचो हायकमांड गोंयची जनता जी आमकां मत मारता आनी निवडून दिता. तुमचें कितें आसा उलया, टायम बाउंड उलया. हाजेर परमनंटली लोक रावंक शकचे ना. प्रपोजल तुमी हाडा, आमी डिस्कस करुया. आमकांय बी आमच्या एक पाद्री भावान एडवायस दिल्या त्या दिसा की ताकतीक करूं नाकात, कितेंच फटकळ उलोवं नाकात आनी ताकतीक करून कसलें डिसिजन घेवं नाकात. तकली थंड दवरून डिसिजनां घेयात. गोंयचो फुडाराची डिसिजनां ही. सो आमी ताजे ह्याच क्रिस्तांव फादराक मान दिवन जे पासियेंस ताणें घे म्हणलां तें पासियेंस आमी घेतात आतां. पूण पासियेंस परमनंट आसना. वेट कॅनॉट बी परमनंट. दीस हॅज टू बी कॅप्ट. टायम बाउंड कॅपिंग आसपाक जाय. ताणी म्हणल्यार एक कमिटी म्हजे कडेन उलयतली. ती कमिटी कोणा म्हऱ्या वतली मागीर कितें जातलें तें सगळें तुमी ताका विचारा. म्हजें सारकें सादें कोंकणीन हांवें तुमकां सांगिल्लें आहा की कितें उलोवपाचें आसा जाल्यार उलोवया. बेगीन कितें ताचो सोक्ष लावया तुमकां जर इंट्रस्ट आहा जाल्यार. दुसरें आमचो हायकमांड लोक आहा. आमी डायरेक्ट हें तुमचे कडेन उलोवन लोकां कडेन उलयतात की अशी अशी परिस्थिती आयिल्ली आहा. तिसरें आज मेरेन कोणें डिनाय करूंक ना हांवें जें कितें उलयलां तें. म्हजे वाडदिवसाक हांवें उलयलां 2022 हांव ओपोजिशनान आसतना मर्जर करूंक सोदतालो. कोणें ना म्हणलां ना. ऑन द कॉन्ट्ररी तांचे प्रदेशाध्यक्षान म्हणलां की हें खरें म्हणून.
ताजे मागीर हांव उलयतालो कोणें ना म्हणलां ना. तिसरें पाटकराच्या वेळार हांव उलयतालो कोणें ना म्हणलां ना. सो हांव जें कितें करपाक जाय तें सगळें हांवें केल्लें आहा. हें ताणीच सिद्ध करून दिल्लें आहा आनी सिद्ध केलां आनी एक्सेप्ट जालां पूण हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां मागता गोंयचे जनतेचे म्हळ्यार ऑन बिहाफ ऑफ द पीपल ऑफ गोवा की सुशेगाद रावनाकात. आतां आमी हात पांय दोडावपाचो टायम आयिल्लो आहा. लोक तयार आहा, आमी तयार आसपाक जाय गोल मारपाक. गोल म्हणटा तो BJP मुक्त सरकार फुडें हाडून करूंक जाय. एकमेकांक बोटां दाखोवन एकमेकांक आरती पडती आदवोगासी करून कांय जावचें ना. तें कितें जातलें लोकांक नाका तें जातलें. लोकांक जाय तें तर जावंक जाय जाल्यार क्लियर कट कितेंच चालाकी आसतना नासतना उलोवपाक जाय. तातूंत हांव पडना कित्याक तो म्हजी पार्टीचे न्ही. हांव उलयतां म्हज्या पार्टीचे.